लेट दयानंद बांदोडकर आमचो पयलो चीफ मिनिस्टर गोंयचो, विजनरी लिडर, एड्युकेशनिस्ट, जेणें एड्युकेशनाचें फावंडेशन आमच्या गोंयान घातलें, खूब बऱ्यो गजाली केल्ल्यो आहा तेणें. आनी आयज तेजो उगडास करतना तेजी लिगसी फुडें व्हरपाचें आमच्या गोंयकारांचेर आयज आहा, तेजे विचार फुडें व्हरपाक. आनी विचार फुडें व्हरतना म्हाका दिसता लोकांची मनां पयलीं साफ जावपाची गरज आसा. बांदोडकराचो हो स्टॅच्यू जेन्ना हिंगा उबारलो सरकारान, बाब एकनाथ आनी सगळे तेजे वांगडी हिंगा आसले, तेन्ना तेणी सांगलें की हे बरें जावचें. त्या टायमार तेंच्यांनी आमचे रॉट आयन आनी कास्ट आयनाचें कितें तरी फेन्सींग केल्लें. खूब वर्सांनी ते आयज चेंज करपाक आमकां संदी मेवली. हे चेंज करतना पासून कांय लोक ह्या हिंगा आमचे कलांगूटचे जेंकां डेवलपमेंट म्हणजे कितें तें कळना, ते येयले आनी तेंच्यांनी काम बंद केलें. सीआरझेडाचें परमिशन हाडलां काय म्हणटा ते हे फोटींग लोक. तांकां फोटींग कित्याक म्हणटा हांव, दिल्लीकारांचे पयशे घेवन खाता हे. जेन्ना दिल्लीकार एक हॉटेल बांदता लिगली आनी तेन्ना एक तो शेड एक्स्ट्रा वाडयतात आनी लोक पळयता आमकां, गोंयची जनता. आनी हें पळयतना म्हाका दिसता बांदोडकर वयर रावन पळयता एक आपले धाकटुले गोंयांत कितें जालां पळय, सगळे पावराचे फाटल्यान धांवता. पावर जाय, पावर ना जाल्यार रावपाक जायना. फुडें आमी लोकांक सांगपाचें आहा की तुमी आमकां हे तर बहुमत दिया, नाजाल्यार ऑपोजिशन घाला. कित्याक ऑपोजिशन आयज स्ट्रॉंग जाल्लो जाय. आयज गोंयान ऑपोजिशन ना. हांव रेडी आहा फुडें लिडर ऑफ ऑपोजिशन जावपाक, कित्याक जे कितें रॉंग जाता ते वयर काडपाक जाय, सरकाराक सारकें मार्गार हाडपाक जाय. ह्या खातीर बरो लिडर ऑफ ऑपोजिशन जाय आनी आमी रेडी आहा फुडें हें हें काम घेवपाक. जो तर आमकां रुलिंगान हाडिना लोक, 22 सिटां दिना लोक, आमी खूंय आहा पळय थिंगा, जाल्यार आमकां ऑपोजिशनान तरी घालचें आनी ऑपोजिशन लिडर तरी करचें की गोंय सांबाळपाक खूंय कितें रॉंग करता थिंगा बोडी मारून सारकें करपाक. आनी हें धाकटुलें गोंय सांबाळपा खातीर जे भाऊसाहेब बांदोडकरान लिगसी दवरलेली ती फुडें व्हरपाक आमकां तेजो आशिर्वाद जाय, इतलेंच सांगता. आनी गोंयान गोंयकारांनी पॉजिटिवली चिंतपाची गरज आहा. जें कितें बरें आहा तेका तेंच्यांनी पाठिंबो दिवपाची गरज आहा. जे आमी पार्क करताले एक बागान, ते आडोवपाक लोक येयल्लो, तेका पार्काक एनओसी पासून लागना सीआरझेडाची, हें सांगूंक सोदता हांव. एनजीओ म्हणटा आपूण, एनजीओच्या नांवान हे पयशे उखलता. आनी बरें काम जें आमी हिंगा केलां ब्युटिफिकेशन, तेचेर आड घालपाक हिंगा येयले. हे शिकल्या पळय ते शाळेक, ही जी शाळा ती बांदोडकराचे म्हणून विसरले, तांकां शिक्षण सारकें मेळोंक ना अशें म्हाका दिसता. आहात थोडे आहले लोक, कितें म्हणटले तांकां, कांय करपाक जायना आमकां. We are in a democracy. बांदोडकराचे legacy फुडें वतना हांव इतलोच सांगता गोंयकारांक की तेणें आयज गोंयकारांक वाट दाखयल्ली आहा एक, आनी ही वाट आमी चलपाक जाय. आनी ही वाट चलतना हांव आशिर्वाद मागता बांदोडकराचो आमचेर, स्पेशली म्हाजेर, की तेणें म्हाका सारको ह्या फुडें मार्ग दाखोवचो म्हणून, खंयच्यान वचपाचें पळय तें. कित्याक आयज गोंय सगळे लोक घुसपल्ल्या, खबर ना खंय धांवपाचें पळय तें, लिडराकूच खबर ना खंय वचपाचें पळय तें, अशें जाल्लें आहा. परतून परतून इलेक्शनां येता गोंयांत, लिडरूच म्हणटा की आपल्याक खबर ना आपूण खंय आहा पळय तो, धांवया म्हणटा, खंय रुलींग आहा थिंगा धांवया, खंय पयशे आहा थिंगा धांवया, अशें चल्लेलें आहा.